Like, subscribe, and get notified. All Goans love their mother tongue Konkani. What are the steps we need to take to promote the language further? Are there any differences of script? How do they affect the language and a section of the population? What should we do going ahead? Listen to some of the prominent voices on this topic of our mother tongue. आणि आज न्हय फाल्यां वो परां केन्नाय तरी एक दीस सगळो राजकारभार हो कोंकणी भाशेंतल्यान चलतलो. त्या भायर राजभास म्हणटकच त्या दुसऱ्या क्षेत्रांनी ती पावता आनी त्या क्षेत्रांनी बी लोकांक तिजी गरज पडटली. आनी ही गरज भागोवपा खातीर जो जो कोंकणी भाशी मनीस आसा वो जो गोंयांत रावता खंयच्याय प्रदेशांतलो आसूं ताणें कोंकणी भास शिकून घेवन आतांच तयारीन रावप बरें. मागीर म्हाका कोंकणी भास येना आनीक म्हणून ही जी परिक्षा आसा ती म्हाका उपकार पडना अशें म्हणून चलचें ना. कारण लोकभाशेंतल्यान सरकार चलचें हो नेम आशिल्ल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो कोंकणी भाशेंतल्यान चलच्यो पडटल्यो आनी ते खातीर प्रत्येक जाण तयारीन रावचें पडटलें. खुबशी जापसालदारकी आयच्या पालकांचेर आसा. गोंयचेर न्ही गोंयचे जर इतिहास जर पळयत ते इतिहासीक कारणाक लागून गोंय तशें बाकीच्या राज्या परस वेगळें. बाकीच्या राज्यांक जशी आपल्या भाशेची जितली ओड आसा तितली आमच्या सर्वसामान्यांक खूब कमी आसा. कारण आमचो वाडो जो आसा तो चडसो विदेशा कडेन म्हणजे आमचो जो समाजाचो एक घटक आसा तो विदेशी संस्कृताय आनी विदेशी भाशे कडेन चड आकर्शीत आसा. पूण कोंकणी ही गोंयची लोकभास गांवगिऱ्या वाठारांत धरून सामान्य मेरेन ही भास उलयतात. ह्या भाशेक फावो तो दर्जो राजभास मेळिल्ल्यान म्हणजे राजभास कायदो पास जाल्ल्यान आमी मेळोवन दिल्लो आसा. पूण प्रत्यक्षान मात तिका तितको मान आजुनूय मेळिल्लो ना, ज्या हातूंतल्यान आतां थोडेशे प्रयत्न चल्ल्यात जे हांवें म्हणजे सांगिल्ले आसा. आतां आमचो जो तरणाटो जो कांय कारणाक लागून आयचो जो तरणाटो आसा तो सुद्दां कोंकणी भाशे कडल्यान खूब पयस आसा आनी इंग्लिशी कडेन ताजो वाडो खूब आसा. ह्या भुरग्यांक आज आमी पटोवन दिवपाची गरज आसा. म्हणजे आतां आमी पटयतली तरी कितकी, तांकां खरें गरज पडपाची गरज आसा. जे इम्प्लिमेंटेशन केल्यार पूर्ण इम्प्लिमेंटेशन जर जालें जाल्यार तांकां म्हणजे तांकां आनी दुसरें ऑप्शन हाडचें ना. जे कोंकणी तांकां कंपल्सरी सक्तीन शिकचें पडटलें. म्हाका दिसता की जे तरेन ज्या फाटभुंयेचेर आमकां राजभास कायदो मेळ्ळो 1987 वर्साक ताची जाणीव खरें म्हणल्यार आयच्या नव्या पिळगेन दवरपाची गरज आसा. आनी जाणून घेवपाक जाय आयच्या नव्या पिळगेन की राजभास कायदो कित्या खातीर गरजेचो आसता खंयच्या एका वाठारा खातीर. कारण प्रत्येक वाठाराची म्हणून आपली म्हणून एक भाशा आसता आनी भाशेक धरून संस्कृती आसता. आनी भाशा ही फक्त उलोवपाचें एक साधन न्ही, संप्रेशणाचें एक माध्यम न्ही, जाल्यार भाशा हें तुगेली संस्कृती सांबाळून दवरपाचें, तुगेली संस्कार सांबाळून दवरपाचें आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणल्यार आयच्या काळा भितर तुगेलो तुगेले आर्थीक हितसंबंद सांबाळून दवरपाचें एक हत्यार जावन आसा. आनी म्हणून राजभास कायदो पारीत जाले उपरांत जेन्ना नोकऱ्या खातीर आतां देखीक कोंकणी ही सक्तीची आसा, ही हाजो आमी चडांत चड फायदो करून घेवपाक जाय. आनी चड म्हत्वाचें म्हणल्यार म्हाका दिसता की आयज कारण राजभास कोंकणी म्हळ्यार कितें की कोंकणी वाठार हो. आनी जे तरेन आयज भायलो इन्फ्लक्स जो गोंयांत येता आनीक गोंय हें फाल्यां गोंय उरतलें काय कितें अशे तरेचो प्रस्न तयार जाला. संस्कृतीचे नदरेंतल्यान, भावचाराच्या नदरेंतल्यान, एकचाराच्या नदरेंतल्यान, त्या नदरेंतल्यान आमी कोंकणी राजभास कायदो जो आसा ताचो चडांत चड उपेग करून घेवन आमचें गोंय हें आमचे कडेन उरतलें, गोंयकारांचें उरतलें हाजो आमी चडांत चड कॅर घेवपाची गरज आसा. चोय भाशा म्हणटी एक आमगे आयडेंटिटीचो पिलर. आनीक आयज राजभास दीस जावन कोंकणी एक रिकग्निशन मेळ्ळें. आनीक आमगे स्टेटींत
आतां जॉबांक काय वेरियस एक्टिविटीजांक कोंकणी ही यूज जाता. पूण म्हगे भाशेन आनी एक इश्यू राजभास दिसाक आमी घेवपा जाय म्हणटा तो रोमी कोंकणीचो. एक सॅक्शनूच आहा गोंयांत जे रोमी कोंकणी यूज करता आपले बरोवपाक. एन्ड बेजिकली हें कॅथलीक सॅक्शन. तांगेले प्रेयर्स, तांगेली सॉंग्स, तांचे तियात्र हे नॉर्मली रोमी कोंकणीन बरोवप जाता. आनीक हें सॅक्शन देवनागरी कोंकणी रिकॉग्नायज जाल्ल्यान आनी रोमी कोंकणीक ना रिकॉग्नायज जाल्ल्यान पयस वता. म्हगे भाशेन रोमी कोंकणी तर रिकॉग्नायज केली अलॉंग विथ देवनागरी कोंकणी. कोणाकूय कसलेंच लॉस जायना. फक्त एक बरें जातलें, सगळे कोंकणी लोक वयर सरतले.